रोशनी मैना. आनी हांव कॉमेडियन रिस्टन. जेस्पा फेर्नांडीस हाजी व्हडली तो तुमकां सांगपाची गरज ना. ते जावन आसा एक बरें एक्ट्रस. लंडनच्या शहरांत ताणें जायते साबार तियात्रांनी एक्टींग केलें आनी पयलीच फावट आपलो डॅडीचो तियात्र घेवन ते भायर सरले. तियात्राचें नांव ती तुजी आंगोळ. आनी ह्या तियात्राचे शो जातले हे पळय: मार्चाचे 20 तारखेर, शुक्रारा दीस, सांजेच्या 6:30 वरांचेर वेम्बली, सडबरी हायस्कूल. तशेंच मार्चाचे 21 तारखेर फेदरस्टोन हायस्कूल, सावथ हॉल, सुरू जावन सांजेच्या 4:30 वरांचेर. तर तेच परी आनीक एक रिपीट शो सावथ हॉल, मार्चाचे 22 तारखेर, सुरू जावन सांजेच्या 4:30 वरांचेर फेदरस्टोन हायस्कूल. आनी ह्या तियात्राचो निमणो शो जातलो मार्चाचे 24 तारखेर स्विंडन, सुरू जावन सांजेच्या 6:30 वरांचेर. त्या तियात्रांत तुमकां बरी स्टोरी, बरी कॉमेडी, बरी कांतारां आनी बरी म्युजिकूय आयकूंक मेळटली. जे कोणे अजूनय तिकेट बूक करूंक ना तांणी बेगीनूच तिकेट बूक तर आमी येतात लंडनच्या शारांत दाखोवंक बाय जेस्पा फेर्नांडीस हाचो तियात्र ती तुजी आंगोळ. मोजी ना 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 ना, ती तुजी आंगोळ.